नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. लोकशाय वेवस्थेत जनताच सर्वश्रेष्ठ आसता अशें गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला देशाच्या उदरगतीची वाटचाल नेटान चालू आसा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. गोंय विद्यापीठाचे कुलसचीव म्हणून डॉ. सुंदर नारायण धुरी हांची नेमणूक केल्या. उच्च शिक्षण संचालनालया वतीन विज्ञानधारा 2025 ह्या कार्यावळी खाला राज्यांतल्या साबार शाळांनी व्याख्यानमाळ सुरू जाल्या. आतां पुराय खबरो. लोकशाय वेवस्थेत जनताच सर्वश्रेष्ठ आसता. लोकशाय वेवस्थेचो फुडार लोकांच्या हातांत आसता. जनता आपल्या फुडाराचो स्वता निर्णय घेता आनी आपलो प्रतिनिधी निवडून हाडटा अशें गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. मुख्य वेंचणूक अधिकारी कार्यालयान एनआयओ दनापावला हांगा शेनवार आयोजीत 15व्या राष्ट्रीय मतदार दीस कार्याक्रमांत ते उलयताले. स्वताचें संविधान तयार करपा वांगडाच लोकशाय संसदीय वेवस्था अंमलात हाडली आनी भारत सार्वभौम आनी लोकशाय राष्ट्र जालें. ते उपरांत देशान खुबश्यो वेंचणुको यशस्वी केल्यो. आयज भारत संवसारांतली व्हड लोकशाय वेवस्था आसा अशें तांणी म्हळें. वेंचणूक प्रक्रियेत नागरिकांचो सहभाग वाडोवपा खातीर भारतीय वेंचणूक आयोगाचे प्रयत्न आसता. नागरिकांचे मतदान हक्क आनी वेंचणूक प्रक्रिये विशीं जागृताय करपा खातीर आयोगा वतीन खुबशे कार्यक्रम आयोजीत करतात. वेंचणूक प्रक्रियेंतलो नागरिकांचो सहभाग आनी संबंदीत यंत्रणांच्या प्रयत्नाक लागून आयज आमची लोकशाय मजबूत जाल्ली आसा अशें राज्यपालान म्हळें. मुख्य सचिव डॉ. व्ही. कांदवेलू हांणी आपल्या उलोवपांत मुक्त आनी न्याय वातावरणांत वेंचणूक प्रक्रिया पूर्ण करपा खातीर वेंचणूक आयोगा कडल्यान जावपी प्रयत्नांची तोखणाय केली. ह्या वेळार राज्यपालांच्या हस्तुकीं वेंचणूक प्रक्रियेत समर्पीत भावनेन सेवा करपी अधिकाऱ्यांचो सत्कार केलो. तशेंच राज्य वेंचणूक आयोगान आयोजीत केल्ल्या विंगड विंगड सर्तीच्या जैतिवंतांक इनामां भेटयलीं. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी डॉ. स्नेहा गिते, सहाय्यक जिल्लोधिकारी पल्लवी मिश्रा, राज्य वेंचणूक आयुक्त दौलत हवालदार, उपजिल्लोधिकारी मयंक कचारी, DRDA प्रकल्प संचालक दिपाली नायक आनी हेर अधिकारी ह्या वेळार हजर आशिल्ले. भारतीय संविधानाचे शिल्पकार डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या योगदानाचो उगडास करून पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी देशाच्या संविधाना प्रती समर्पीत जावन प्रत्येक नागरिकाची जापसालदारकी आशिल्ल्याचें सांगलें. खंवटे म्हापसा हांगा आयोजीत प्रजासत्ताक दीस सुवाळ्यात राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबयल्या उपरांत उलयताले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला देशाच्या उदरगतीची वाटचाल नेटान चालू आसा. तशेंच गोंय राज्य लेगीत मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या सक्षम फुडारपणा खाला प्रगतीच्या मळार नेटान पावलां मारता. गोंय हे सैमीक सोबीतकाय आनी समृद्ध कला संस्कृतीचे दायज लाभिल्लें राज्य आसून गोंयचे लोक आदारान आनी शांतिकायेन रावतात अशें खंवटे हांणी सांगलें. राज्य सरकारान तरणाटे बायलां, शेतकार आनी गरीब लोकांच्या कल्याणा खातीर येवजण्यो चालीक लायल्यात. पर्यटन हो गोंयच्या अर्थवेवस्थेक योगदान दिवपी म्हत्वाचो वेवसाय आसा आनी ह्या क्षेत्रांत आवश्यक साधन सुविधा निर्माण करून राज्यांत भेट दिवपी पर्यटकांक बऱ्यो सुविधा दिवपाचो तशेंच युवकांक ह्या क्षेत्रांत रोजगाराच्यो संदी उपलब्ध करून दिवपाक सरकार प्रयत्न करता अशें तांणी म्हळें. सरकार राज्यांत पारंपारीक उत्सवांक प्रोत्साहन दिता. खुबश्या पर्यटन थळांच्या विकासाची कामां सरकारान सुरू केल्लीं आसात. फार्मागुडी फोंड्या हांगा छत्रपती शिवाजी महाराज वस्तू संग्रहालय उबारपाचो सरकाराचो विचार आसा अशें तांणी म्हळें. सरकारान हालींच पोरण्या गोंया सेंट फ्रांसीस झेवियर पवित्र शव दर्शन सुवाळ्याचें यशस्वी आयोजन केलें अशें तांणी सांगलें. खंवटे हांणी राज्य आनी लोकांच्या विकासा खातीर कल्याणकारी येवजण्यो आनी प्रकल्प हातांत घेवपा खातीर लोकांनी सरकाराच्या प्रयत्नांक सहकार्य करपाचोय उलो मारलो. प्रजासत्ताक दीस सुवाळ्याक अतिरिक्त जिल्लोधिकारी पुंडलीक खोर्जुवेकार, उपजिल्लोधिकारी श्रीमती वर्षा परब, उपजिल्लोधिकारी पांडुरंग गाड, मामलेदार अनंत मळीक, हेर सरकारी अधिकारी आनी नागरीक हजर आशिल्ले. नवी दिल्लीत कर्तव्य पथार प्रजासत्ताक दीस संचलनालयाच्या सांस्कृतीक मिरवणुकेत गोंय सरकारच्या माहिती आनी प्रसिद्धी खात्या वतीन प्रदर्शीत गोंयचे चित्ररथाचें सादरीकरण जालें. स्वर्णीम भारत विरासत और विकास म्हळ्यार सुवर्ण भारत वारसो आनी विकास ह्या संकल्पने वेल्या गोंयच्या चित्ररथा वरवीं संगीत आनी नाचाच्या सादरीकरणाचे राज्याचो सांस्कृतीक वारसो आनी प्रगतीचें दर्शन घडयलें. राज्यांतल्या कलात्मक वारशाचें प्रदर्शन करपी कावी रंगकलेंतली देवळांची दर्शनी आकृती, पवित्र दिवजा परंपरा आनी संस्कृती, इतिहासीक आग्वाद किल्ल्या वयलो दीपघराचो देखावो, गोंयच्या पर्यटन थळांचें दर्शन घडोवपी साहस पर्यटन, उदका खेळ, जल सफर, पॅरासेलिंग, विंड सर्फिंग, स्कुबा डायव्हिंग आनी कला संस्कृतीचें दर्शन घडोवपी देखावो सादर केल्लो. गोंयचो चित्ररथ वारखणे फोंडेचे नामनेचे सुशांत खेडेकर हांच्या संकल्पनेंतल्यान तयार केल्लो. चित्ररथा खातीर संगीत डॉ. साईश देशपांडे हांणी दिलें. दिनेश पिळकर हांच्या फुडारपणा खाला गोंयच्या कलाकारांनी नृत्य सादरीकरण केलें. नृत्य दिग्दर्शन निशाद हांणी केल्लें. वेशभूषा संगीता आनी अवनी खेडेकर हांणी केल्ली. ह्या वर्सा कर्तव्य पथार प्रजासत्ताक दीस संचलनांत केंद्रीय मंत्रालया सयत 16 राज्यां आनी संघ प्रदेशांनी सादर केल्ल्या चित्ररथा वरवीं आपली सामाजीक परंपरा, संस्कृती, इतिहासीक वारसो, अर्थवेवस्था आनी तंत्रज्ञानाचेर प्रदर्शन केल्लें. कर्तव्य पथावेल्या संचलना उपरांत गोंयचो चित्ररथ लाल किल्ल्याचेर 26 ते 31 जानेवारी मेरेन आयोजीत भारत पर्व सुवाळ्यात प्रदर्शीत केल्लो आसतलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. गोंय विद्यापीठाचे कुलसचीव म्हणून डॉ. सुंदर नारायण धुरी हांची नेमणूक केल्या. ह्या पदाची पुराय प्रक्रिया जाल्या उपरांत राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी डॉ. धुरीच्या नांवाक पसंती दिली.
आयज तांची अधिकृतपणान घोशणा केल्या. डॉ. धुरी हे 70चे पूत आसात. कुलसचिव पदावेल्यान आपणाक मुक्त करची अशी मागणी प्राध्यापक व्ही.एस. नाडकर्णी हांणी गोंय विद्यापीठा कडेन केली. पण नव्या कुलसचिवाची नेमणूक जाय मेरेन तांकांच तें पद सांबाळपाक सांगिल्लें. ह्या पदाची जायरात विद्यापीठान 15 नोव्हेंबराक दिल्ली. 16 डिसेंबर 2024 मेरेन अर्ज मागयले. जायत्या जाणांनी अर्ज केल्ले आनी छाननी प्रक्रियेंतल्यान आयिल्ल्या नांवांतल्यान डॉ. धुरी हांची निवड केली. कुलगुरू हरिलाल मेनन हांच्या फुडारपणा खाला आशिल्ल्या समितीन ही निवड केल्या. कुलपती ह्या नात्यान राज्यपालांनी ताका मान्यताय दिली. ह्या पदाची मुजत सुरवेक 5 वर्सां खातीर आसता आनी तातूंत वाड जावपाची शक्यताय आसता. भारताच्या स्वातंत्र्या खातीर जाणीं आपल्या जिणेचो त्याग केलो तांच्या उगडासाक 30 जानेवारीक सकाळी 10:40 पणजेच्या आझाद मैदानावेल्या हुतात्मा स्मारकाचेर पुष्पांजली ओंपतले. राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय, मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकार आनी हेर मानेस्त हुतात्म्या स्मारकाचेर पुष्पचक्र दवरून हुतात्म्यांक आर्गां ओंपतले. गृह खात्यान सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांक आनी नागरिकांक कार्यावळीक उपस्थित रावपाची विनवणी केल्या. गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी ज्येश्ठ स्वातंत्र्य सैनीक लिबिया लोबो सरदेसाय हांच्या पणजेंतल्या घरा भेट दिवन तांकां पद्मश्री पुरस्कार फावो जाल्ल्या खातीर तांचें अभिनंदन केलें. गोंयच्या मुक्ती चळवळींत सहभागी जावपाचें धाडस केल्ले खातीर राज्यपालान सरदेसाय हांची तोखणाय केली. कठीण प्रसंगाक तोंड दिवन सरदेसाय हांणी गोंय मुक्ती खातीर योगदान दिलें अशें राज्यपालान म्हळां. लिबिया लोबो सरदेसाय हांणी आपल्या घरांत भेट दिवन आपलें अभिनंदन केल्ले खातीर राज्यपालांचे उपकार मानले. उच्च शिक्षण संचालनालया वतीन घडोवन हाडिल्ल्या विज्ञानधारा 2025 ह्या कार्यावळी खाला राज्यांतल्या साबार शाळांनी व्याख्यानमाळ सुरू जाल्या. माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यांक विज्ञान विशया कडेन आकर्शीत करपाच्या हेतान व्याख्यान कार्यावळ दर वर्सा आयोजीत करतात. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणा प्रमाण बहुशाखीय शिक्षणाचो विस्तार करपाची मोख पुराय करपाक ही व्याख्यानमाळ उपेगी थारता. राज्यभरांतल्या माध्यमीक शाळांनी विज्ञान विशयक 95 सत्रां जातलीं अशी माहिती उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या विज्ञानधारा 2025 आयोजन समितीन दिल्या. राष्ट्रीय नाटक शाळा NST आपलो मुखेल आंतरराष्ट्रीय नाट्य महोत्सव भारत रंग महोत्सव म्हळ्यार BRM गोंयांत 29 जानेवारी ते 1 फेब्रुवारी 25 मेरेन घडोवन हाडटा. 29 जानेवारी 2025 दिसा सांजवेळा 6 वरांचेर मास्टर दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिर कला अकादमी पणजी हांगा जावपी उक्तावण सुवाळ्यांत गोंयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे आसतले. गोंयच्या कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या सहकार्यान गोंयांतल्या 4 दिसांच्या महोत्सवांत कला अकादमींत 4 नाटकां सादर जातलीं. तातूंत गिरीश कर्नाड हांचें नागमंडल नाटक हें उक्तावणाचें नाटक आसतलें. गोंय ओव्हरसीज रोजगार एजन्सीन कुशळटाय विकास आनी उद्देजकताय संचालनालयाच्या जोडपालवान 29 जानेवारीक सकाळीं 11 ते दनपारां 1 मेरेन उद्देगीक प्रशिक्षण संस्था आल्तिनो पणजी हांगा रचणूक आनी जतनाय तंत्रज्ञान विशयाचेर म्हळ्यार फ्रेमिंग एंड प्रिझर्वेशन टॅक्निक्स कार्यशाळेचें आयोजन केलां. फ्रांस देशाची नागरीक आनी रचणूक जतनाय तंत्रज्ञान तज्ञ नाथालिया सेफिया स्ट्राटा ही कार्यशाळा घेतली. ही कार्यशाळा खास गोंयच्या युवकां खातीर आसून कार्यशाळेंत कलाकृती दस्तावेज आदी वस्तूंची रचणूक आनी जतनाय करपा संबंदीत पारंपारीक आनी समकालीन कुशळटाय शिकयतले. रचणूक आनी जतनाय पद्दती खेरीज सामानाची निवड हाताळणी प्रतिबंधात्मक जतनाय जतनायची यंत्रणा आनी युरोपियन रचणूक दर्जो ह्या विशयी मार्गदर्शन करतले. गोवा शिपयार्डाच्या जोडपालवान लायन्स क्लब ऑफ फोंडा हांच्या जोडपालवान फोंड्या तालुक्यांतल्या महाविद्यालयीन विद्यार्थी आनी शिक्षकां खातीर 3 दिसांचो प्रमाणीत वरिश्ठ पयली मदत प्रशिक्षण कार्यशाळा आयोजीत केल्ली. ही कार्यशाळा फार्मागुडी फोंडेच्या राजाराम आनी ताराबाई बांदेकर फार्मसी महाविद्यालय सभाघरांत आतां सुरू आसा. ह्या शिबिरांत वेगवेगळी प्राथमीक मदत पद्दती तशेंच तंत्रीक पद्दतीन आपतकालीन स्थितींत खंयच्यो सेवा दिवच्यो हे शिकयतले. नामनेचे प्रशिक्षक डॉ. जॉर्सन फर्नांडीस ह्या शिबिराचे मुखेल प्रशिक्षक आसात. ह्या शिबिरांत सहभागी प्रशिक्षणार्थ्यांक वेगवेगळी पयली मदत उपचार पद्दती आनी आपतकालीन सेवा ते दाखयतले. उद्घाटन सुवाळ्यात PS शिक्षण संस्थेचे सचिव तशेंच फोंड्या नगरपालिकेचे नगरसेवक रितेश रवी नायक मुखेल सोयरे म्हणून हजर आशिल्ले. तशेंच गोवा शिपयार्डाचे मुखेल वैजकी अधिकारी डॉ. वेदपाल तारी, लायन्स क्लब अध्यक्ष मनीश धारेश्वर आनी मुख्य प्रशिक्षक डॉ. जॉर्सन फर्नांडीस हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना डॉ. वेदपाल तारी हांणी ह्या शिबिरांत तालुक्याच्या सुमार 56 विद्यार्थ्यांक आनी शिक्षकांनी वांटो घेतला अशें सांगलें. गोवा शिपयार्ड आनी लायन्स क्लब ऑफ फोंडेच्या सहकार्यान आतां मेरेन जायते सामाजीक उपेगी प्रकल्प चालीक लायल्यात आनी अशा कार्यावळी वरवीं सामाजीक वचनबद्धताय तिगोवन दवरतनाच ह्यो संस्था आणीबाणीच्या वेळार देश सेवे खातीर मदत करपाक प्रशिक्षक तयार करपाच्या वावरांत देशाक उपेगी काम करतात अशें तांणी सांगलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. लोकशाय वेवस्थेत जनता सर्वश्रेष्ठ आसता अशें गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला देशाच्या उदरगतीची वाटचाल नेटान चालू आसा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. गोंय विद्यापीठाचे कुलसचिव म्हणून डॉ. सुंदर नारायण धुरी हांची नेमणूक केल्या. उच्च शिक्षण संचालनालया वतीन विज्ञानधारा 2025 ह्या कार्यावळी खाला राज्यांतल्या साबार शाळांनी व्याख्यानमाळ सुरू आसा. आनी इतल्यान हें प्रादेशीक खबरापत्र हांगा सोंपलें.
खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.